No मान आणि समान फूल एका दिसापासून
पूण आमच्या आख्या जिवितांत आमी देवूंक गरजेचें. जायते फावटी आमी आमच्या जात्याक, आमच्या शेमाय शेपायक, आजी आजी मान आनी सन्मान दिवंक ना, आमी रिस्पेक्ट दिवंक ना. जायते फावटी आमी तांकां भोवसोनूय दिवंक ना. तर ह्या वेळार ताचो उगडास करून आमी देवा लागीं आनी तांचे लागीं भोवसोनी मागुया. सगळीं सांगात म्हणया, तुझे वेदे दीस पवित्र कित्याक वचून अदीक अदीक तुजी काबूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचे काळीज सदाकाळ तोपतेल्या देण्यांचेर दवरूच्या सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूं तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलूंक हे आमी
मागता आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणांचे येत आणि राजभर चलयता सासनाच्या सासना
पावलून कोलेस्कोराक बरलेले चिटीवेले वाचप. तुमकां पवित्र स्नान दिला तेन्ना तुमकां त्याच्या वांगडा निकी केली आनी त्याच पवित्र स्नाना वरवीं तुमकां ताचे वांगडा पुनर्जीवन केली. कित्याक ताका मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो त्या देवाचे पदवेचेर तुमी भावार दवरलो. तुमच्या अपराधांक लागून आनी सुन्नत करूंक नासलोले तुमचे कुडीपासत तुमी मेल्यात. पूण आतां सगळ्या अपराधांची बक्षणे दिवन देवान तुमकां ताच्या वांगडा पुनर्जीवन केला. समृद्धीच्या कायद्या नियमा पासत आमचे आड आसले ते रिणांचे लेखपत्र ताणें काडून उडयले आनी तेका ते कुर्सार खिळावून ताचो नाश केलो. देवाचे उतरले उद्गाराक आमी सगळे उबे रावया. देवान तुमकां आपली आपणायलेली भुरगीं संचार देणे दिला. आबा बाबा म्हणून ओडल्यान उलो मारून तुमच्यान आतां जाता. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. लोकांपर पडले जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू एके कडेन मागणी करूंक आसलो आनी ताणें ते संपयल्या उपरांत ताच्या शिसांतल्यान कोणेकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जुआवान आपल्या शिसांत मागणी करून शिकयले तशें तुवें आमकां शिकय. ताणें तांकां सांगलें, तुमी मागणी करतात तेन्ना अशें म्हणात, बाबा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं. आमचो दिसपालो ग्रास दिसाच्या दिसा आमकां दी आनी आमची पातकां भरोस. तर आमच्या रिणांत आसलेल्या सगळ्यांक आमी बक्षिता आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे मदें कोण एकल्याक एक इश्ट आसलो म्हूण समजात आनी तो मदयानेर तांगेर वचून ताका अशें म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उश्णे दी. म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावन सरला आनी ताका वाडून म्हजे लागीं कांयच ना आनी तो भितर थावन अशी जाप दिता, म्हाका त्रास दिवं नाका. आतां दाराक खिळी घाली आनी म्हजी भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेल्या. म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना आनी तो दारार मारीतूच राव जाल्यार हांव तुमकां सांगता, तो मनीस इश्टगतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय तांचे घरंदायेक लागून ताका गरज तितलें काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगता, मागात आनी तुमी घेतले, सोदात आनी तुमकां मेळटले, दारार मारात आनी ते तुमकां उगडटले. कित्याक मागीर तो घेतलो, सोदीत ताका मेळटले आनी दारार मारीत ताका तें उगडटले. आपल्या बापाय लागीं कोण नुस्तें मागीत जाल्यार तो ताका नुस्त्याचे सुवातेर सोरोप काडून दी असलो तुमचे मदें कोण आसा जाय, वो तांती मागीत जाल्यार तो तांकां विंचू काडून दी. तुमी वायट हवे जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणात जाल्यार त्या परस अदीक तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे
क्रिस्त सभे भाव भयणानो, एका गावात एक चेडू आनी चेडो नव्यानूच काजार जाल्ले आनी 6 म्हयने जाल्ले. पूण ती दोगांय चिंतात 6 म्हयने जाले पूण आमकां बरेपणी एकामेका सांगता उलोवंक एक सुयेग मेळोंक ना. कित्याक जायतीं लोकां आसात कुटुंबांत आनी ताणें चिंतलें की आमी खंय तरी पयशिल्ल्या दोंगराचेर आमी वेचे, एकसुरपणांत रावूं आनी थंय आमी एकामेका सांगता भासाभास करचें, उलोवचें अशें तांकां दिसलें. तर घर सोडून ती दोगांय एका पयशिल्ल्या दोंगराचेर गेली, एका धाकट्या गांवांमध्ये. आनी सांजेच्या वेळार परतीता आसतना व्हडलो पावस लागूंक लागलो आनी ह्या पावसांत भिजोवच्या वेळार ताणें चिंतलें खंय तरी आमी रावचें. ती दोगांयच ती एका झोपडींत भितर सरतात, धाकट्याशा घरांत. आनी झोपडींत भितर पळयता आसतना भायर अशी रावली आसतना आसरो घेवन पावसामध्ये एक दादलो आनी बायल जाणटी ती दोगांय तांकां भितर आपयतात आनी म्हणटात, बाय बाबा तुमी कित्याक रावल्यात हांगा, कितें जालें? ती म्हणली, ना पावसाक लागलो. तांकडे भितर या, भितर या. आनी रातीचो वेळ जालो, तांकां ते वचोंक जायना परतून. आनी ह्या जाणट्या आवयन आनी बापायन तांकां दोगांक भितर घेतले धाकट्याच्या झोपडींत. तांकां न्हांव उदक दिलें, तांकां जेवण दिलें आनी मागीर भितर एक रूम आसलो, एकूच रूम, तातूंत तांकां न्हिदोंक पासून दिलें. आनी दोगांय चिंततात सकाळीं आमी उठोन बेगी वेचें, कित्याक आतां पावस तर गेला, सकाळीं जावन थंड आसतना बरें आमी दोगांयनी वेचें. आनी सकाळीं वेता आसतना ताणें पळयलें भायर सरता आसतना रुमांतल्यान तो जाणटो आनी जाणटेली आवय ती दोगांय जाणां अशी वसळीत भायर बसलेली आसत मोडलेल्या एका बाकड्याच्या. आनी ह्या तरणाट्या चेड्याक आनी चेडवाक काजारी जोडप्याक तांणी एक बरी सुवात दिल्ली. भायर येतकच तांच्या दोळ्यान उदक सुटलें. ती रडोंक लागली. ती म्हणली, आमच्याच घरच्या आवय बापाय आजचे शेपाय आमी सांडून आमच्याच मिटान आमच्या खुशालकाय आनी एकसूरपणा पासत आमी भायर सरले आनी तांणी आपल्या बोल्सांत कितें आसलेलें तें थंय दवरून ती गेली. तर मगाळ भाव भयणानो, ह्या आमच्या चड एकल्याच्या कुटुंबांत हें घडटा. जाय ते फावटी आमकां असली बूद आसना की आमी आमच्याच आवय बापाय, आमच्या शेपाय शेमायक आमी बरेपणी तांकां वागयना, बरें तांकां आमी करिना. ज्या वेळार आमकां कसलें तरी उदाहरण मेळटा तेन्ना आमचे दोळे उक्ते जातात. बघा भाव भयणानो, आयज आमी हर एकल्या कुटुंबांत जावं आमची माय बाय, शेपाय शेमाय, आयज एक्चुअली ग्रँड पेरंट्स डे न्हू पूण पेरंट्स डे पासून सजमलें. पहिले ग्रँड पेरंट्स डे सेलिब्रेट करनासलेले, पेरंट्स डे कोणाचो पेरंट्स? सायबीण मायचे पेरंट्स, हय वा ना? हां, मागीर ते जेजू कडेन येयले, हाडले आनी म्हणलें शेपाय शेमाय केलें आनी सायबीण माय उरली फाटल्यान. मागीर ते पेरंट्स डे आनी ग्रँड पेरंट्स डे ते दोनूय जाता आयच्या वेळार. म्हणून आमकां आयचे शुभवर्तमान एक बरी शिकवण दिता आमच्या बाबा वरवीं. अब्राहामाक एक भुकेची एक धाण लागता, भूक लागता आनी ती कसली? ओक्सान्याची. तो म्हणटा, सायबा आमकां तूं शिक्षा करतलो? 100 आसल्यारूय, 50 आसल्यारूय, 45 आसल्यारूय, 30 आसल्यारूय. तो मागीर एकदम धाकट्या नंबराचेर
निदान आम्ही सगळी पालखी. आणि सोमी जेन्ना अब्राहम ताचे लागीं भीक मागता भोगसोन्याचे तेन्ना देव ताका ते भोगसोने फावो करता. आयज आमच्या कुटुंबांनी आमची शेपाय शेमाय आमचे पासत राखून मागतात. आमचे पासत ती आदार आसात. ज्या भुरग्याक आवय आनी बापूय ना त्या भुरग्याक सजमता आवयचे आनी बापायचे मोल कितें तें. आनी जायते फावटी आमी आमच्या कुटुंबांतल्या आवय बापायक आमी मान दिना. पूण आवय बापूय मेल्या उपरांत आमी व्हडल्यान व्हडल्यान रडोन ह्या संवसाराक आमी सांगता वा दाखयतात. तर आयज आमी उगडास धरया आमच्या जनेतल्या आवय बापायच्या उगडासाचो. शुभ वर्तमानांत आमकां समी एक उदाहरण दिता, बरें उदाहरण. खंयचो आवय वा बापूय आपल्या भुरग्याक वायटपणांत तो वयर ताका उदाहरण दिवन आपल्या जिविताचे ताका वयर काडिना. हो ताका कसली वायट समजूत दिना. हो कितें तर बरें मागल्यार ताका वायट दिना, ताका साप दिना, हो विंचू दिना, हो चाकू दिना. पूण त्या भुरग्याक आपल्या गिन्यानान भरता, आपल्या मोगान भरता आनी आपल्या कुटुंबाची जी बरी परंपरा आसा ती आख्ख्या कुटुंबान हर एक वर्सां आनी काळ ती रावता. तर म्हाका भाव भयणानो, शेपाय शेमाय हांवूय आसा शेपाय. कित्याक ग्रँडफादर आसा. म्हजे भयणीचे चेडूं आनी हांव आमच्या मदें 3 वर्सांचो फरक. त्याचे काजार जाल्ले म्हजें ऑर्डिनेशन जावचे पयलीं, चड वर्सां फाटीं. आनी हांवूय आसा ग्रँडफादर. तर म्हाजोय सेलेब्रेशन आसा. गिफ्ट कोणीय काय हाडूंक ना. तर तुमकां सगळ्यांक हॅपी फिस्ट. आनी हर एकल्या कुटुंबान आयज आमच्या जाणटेल्या आवय बापाय जाय आमच्या आजा पंजान और शेपाय शेमाय आमी तांकां तांचो उगडास धरया मेल्यांचो बसून आनी तांकां सांगया तुमच्यो सगळ्यो बऱ्यो करण्यो आमच्या काळजांत आसात आनी आमी तुमकां सांबाळटल्या म्हणून तांकां भास दिया. आमेन. Sodnanta Deva, Sodnanta Sarvani Viksha Vasana, Vijita Krista, Acharya Sutta, Amcha Sonia, Pavitra Himavita Sikhala, Amvani Tanjala, Hospita Karmani Kosaste, Akapusa Jabla, Kamina Kakani Kipika, Kamina Yekala, Istresana Lorchanjala, Akarajala, शुभवर्तमानांची जो आमकां आपयता भावाताची मनशाचो मागात तुमकां मेळटलें सदां आनी सांपडटले दारां मारत आनी दार उक्तें जातलें. तर त्याच विस्वासान आमची मागणी आमच्या जाणट्यां पासत आवय बापाय पासत शेमाय शेमाय पासत आमी देवाक मुखार करूया. सर्गींच्या बापाक आमच्या बापसार लियोचो दुआवंतो की सगळ्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी सगळ्या मनशांचो अधिकारो जाणट्याचो मान आनी रेस्पेक्ट सांबाळचो अशें करून तांकां तुजी बोर आनी कृपा दी म्हूण मागता. दयाळ बापा बरो पडटो तसल्यो सवलती तांकां दी बापा लागीं मागुया.
आपले देराशी कोण आसक्तायांनी आपले कश्ट त्रास तुझे मुखार आपूण मोलादीक म्हूण बळगून आनी जिविताचो दर दीस तुझे मुखार जिवन तांकां बरी अनम्याची बरी भलायकी दी म्हूण मागता. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. रचणारा बापा, आमी आमचे माय पाय शेमायशे पाय आनी जाणट्यांचे मान घेवंक आयकूंक आनी ताच्या भावार्थाची भीक आमच्या आत्मीक जिवितांत व्हड करूंक वावरूंक आमकां तुजो उजवाड दी म्हूण मागता. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. थोडंसं वेळ उगीच राहून आमच्या काळजात मनात असलेली मागणी आम्ही राहून करूया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, आमच्या शेमायशे पाय आनी जाणट्यांचो निजमो आमी करूंक आनी तांचे देखीन आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आमची थोडी मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यात. ही आनी हेर सगळी आमची मागणी जी आमच्या काळजांत आसा ती तुजे येवजणे प्रमाणे ती आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं. आमेन. Dayal
की तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यात घालून कितें पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमच्या सोमयाचे क्रिस्ताची खूब आनी रगत आपलेच भशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आनी ताणें म्हाका दिलो तुका दिन वाचून तो मोडलो पगड्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून सांबाळून तुजी. तेच पोळी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचून ती आपल्या आशिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी भाकरेक घेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत पातकांचे मोगसाणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेज मनशा पासून ते वारोतले हे म्हज्या उडासाक करा. भावार्थाचो गुण परगटुया सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारणारे तुझे पवित्रसभेचो उगडास कर आनी लिवो आमच्या भगिवन बापा डेरेक आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गां बराबर तिका प्रतिकृपान वाडय. पुनर्जीवन भगवान सो तोर मेलिया ती आमच्या भाव भयणची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टपतीन मेल्या समेस्तां तुजे कर सोडीत मुखामोल करून फावो कर आम्हा समेस्तानाची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकोर मरिये देवाचे माई भाग्यवंत जुजेदी सुपोती भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्वकडे तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या संगातान तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगातान त्या जेजू तान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सरोदराच्या मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आम्ही भावार्थान म्हणूया. आमचे बाबा सगळींच्या सर्वेस्पराचो वायटांतल्या दया करून या जिवितांत सबस्कांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान रेखता तर आमकां तुज्या उदार काकुळतीचो पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटोय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या हातान उदार मदले तुमकां शांती दवरता. तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट
आणि तुझे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटाने सांभाळ. तुझो जियेत आहे आणि राजवट चलयत आहे सासनाच्या सासना. सौम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे असो. आम्ही एकमेकांक खुशाल काळाची तुझी शांती देऊ. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. मोगा बाबे वस्तू जेजू आमकां जनेकल्याक आपयता. आमच्या आवय बापायक क्षमाय शकायक आनी जाणट्याक मान दिता. जेन्ना आमी आमच्या आवय बापायक क्षमाय शकायक आनी जाणट्याक मान दिता आमी देवाक मान दिता, आमी जेजूक मान दिता. तर ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी आमी सुभागी प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुतानातल्या कष्टमनाच्या उडाच उतरावर त्या मोगान आमकां घडोवन दवरलो. तो संस्कार आमी आतांच घेता. ताचे वरवीं सासणाचे जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं.